पुरस्काराची कदेल तुमची वाट पळयता तिचेर बसून विनंती. ह्या वेळार बाय पेडणेकर पुरस्कार मानकऱ्यांची ओळख करून दितली. उपरांत आमचो मुखेल सोयरो भोव मानेस्त तोमाझिनो कार्दोज तांकां हो पुरस्कार भेटयतले. तो गांवांत फातोड्डेचो. तांच्या उचल्या मोलाचे कोंकणी भाशे खातीर केल्ल्या वावराक लागून कोंकणी बरयणार आनी आज जाच्या नांवान पुरस्कार सुवाळो जाता ते जेजुईत पाद्री आंतोन पेरेरा हांणी ताका 2 ऑक्टोबर 1982 वर्सा प्रिन्स ऑफ कॉमेडी ह्या माचयेवेलें नांव दिवन ताचो भोवमान केलो. तियात्राच्या क्षेत्रांत विनोदाचो बादशाह कसो वावर करून प्रिन्स जॅकोबान आपल्याक दिल्लें नांव सार्थ केलें. 13व्या वर्साचे पिरायेचो आसतना प्रिन्स जॅकोबान रोजारियो डायस हांच्या चूक हांवें आदारली ह्या तियात्रांत वांटो घेवन तियात्राच्या माचयेर आपलें पावल दवरलें. 1985 वर्सा ताणें आपलो प्रिन्स जॅकोब प्रोडक्शन ह्या नांवाचो एक पंगड तयार केलो. त्या प्रोडक्शना खाल पिंजरो हो ताचो पयलो तियात्र तांणी माचयेर हाडलो. प्रिन्स जॅकोबाचे तियात्र वेगवेगळ्या सामाजीक प्रस्नाचेर आटापलेले आसात. देखीक पाद्री माद्री आनी ताचे फामिलीचे प्रस्न, दुर्वाच्या आशेक लागून मनीसपण विसरपी, अपंगाचे प्रस्न, प्रदर्शनात वावर करपी वावरेड्याचे प्रस्न आनी आदी. मुंबय, दिल्ली आनी लंडनात आपलो पुराय कलाकाराचो पंगड घेवन ताणें तियात्र सादर केल्यात. तांच्या ह्या जैतिवंत वावरा खातीर ताका गोंय, महाराष्ट्र, कर्नाटक, लंडन आनी गल्फ देशां मदीं ताका खुबशीं इनामां आनी पुरस्कार दिवन ताचो भोवमान केला. ताणें सुमार 23 कोंकणी फिल्मांनी काम केलां आनी तांतलीं 2 पाद्री आनी रडो नाका फिल्माचे तोच बरोवपी आनी दिग्दर्शक आसा. कोंकणी खातीर तांचो तियात्र फिल्माच्या मळार केल्लो वावर थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्र मानून घेता आनी फुडाराक कोंकणी खातीर अदीक नेट घेवन वावरूंक आंतोन पेरेरा कोंकणी पुरस्कार 2024 तांकां भेटयतात.